तिकोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. हे 5 पयले सोमवार सिस्टर लुसिया वरवीं सायबीण मांयची विनोदी केलेले. पोर्तेवेद्रा स्पेन ह्या शारांत 1925 वर्सा. हें सोबीत देवस्थान आमकां आपयता फारीकपण भेटोवंक सायबिणीच्या निश्कळ्यो काळजाक. फारीकपण करून कितें करचें तें हें. मिसांत वांटो घे आनी पवित्र साक्रामेंट शेव. दुसरो, पातकांचें प्राचीत कर, खुमसार जा, फुडल्या सोनवाराच्या दिसा वो 8 दीस आदीं वो उपरांत. तिसरो, तेसाचें मागणें कर 5 खण. चवथो, 15 मिनीट तेसाच्या मुस्तेराचेर नियाळ कर. पांचवें, सायबीण मांय लागीं माग त्यो चारूय वस्तू तिच्या निश्कळ्या काळजाक आड केल्ल्या पातकाक
ताचे तुमी आयकात. अवचीत एक ताळो कुपांतल्यान आयकूंक आयलो की जेजू जावन आसा म्हजो पूत. ताचे आयकात अशी एक शिटकावणी शिश्यांक दिली. बाबाची उतरां आमकां जेजूक मान दिवंक उगडास करता. आयज कितले जाणांक आमी बाबाच्या उल्याक मान दिवंक आनी ताचेर आमचो बाबाद दवरूंक हुस्कायतात काय? सांत मार्गारेट मारिया आलाकोक्यो तिका जेजूचे पवित्र काळीज दिश्टी पडले. जे पातकाचे बोगसणे म्हूण मेळोवन जळटाले. जेजूचो मोग करप म्हणल्यार मारयेचो मोग करप आनी मारयेचो मोग करप म्हणल्यार जेजूच्या उतराक मान दिवप. आमचो सर्गेस्त पाप सायब फ्रांसीस आपल्या एन्सायक्लिकल डेलिक्शन 2023 हातूंत जेजूच्या पवित्र काळजाक सशीत आमकां एकवटून उगडास करता. फुडें तो सांगता, जेजूच्या काळजा वरवीं आमी ताच्या मोगाची खोलाय वळखूंक पावता. सांत मार्गारेट मारिया आलाकोक्यो हिणें आमकां शिकयला कोण परी आमी मारयेच्या खोतावीन काळजा वरवीं जेजूच्या पवित्र काळजा सशीत पावून येतात ती. मागुया बोगसणे जी आमकां मारये सशीं पयस व्हरतात तांचे पासत. गायन Oh
भाशेन आमचे कुडीक देवसो कोर आनी आमी तुजे आपुरबायेची भुरगीं म्हूण उलो मारतलो तुजो ताळो आयकूंक आमकां कृपा दी. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां पळोवस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरें तुवें बोलयले सर्वेस्परचे टाय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरें तुवें बोलयले सर्वेस्परचे टाय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरें तुवें बोलयले सर्वेस्परचे टाय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरें तुवें बोलयले सर्वेस्परचे टाय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरें तुवें बोलयले सर्वेस्परचे टाय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरें तुवें बोलयले सर्वेस्परचे टाय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरें तुवें बोलयले सर्वेस्परचे टाय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरें तुवें बोलयले सर्वेस्परचे टाय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरें तुवें बोलयले सर्वेस्परचे टाय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरें तुवें बोलयले सर्वेस्परचे टाय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मोरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आनी आतां आनी सदां सदां आमेन. ओ म्हज्या जेजू तुजो सांगता न्याय मनाच्या शांती वो सगळ्या सांगतात हो करून चड गरज आसा न्यायान. हे पवित्र आत्म्या निस्कलांक आंकवार मरेच्या कर्जाची विनवणी सगळ्या तुज्या बळान ये. दुसरो मिस्तेर काना गांवांत लग्नाचे फेस्त तो सांगता तितली करात. मागणी बरोबर हो पळोवन आमी उबारता काना गांवांत लग्नाचे समारोहणी त्यो तुवें काना गांवांत केल्ले तशेंच आमचे पासत विनंती कर. आमी सदांच जेजू सांगतात तें आयकूं आनी सदांच ताच्या मार्गदर्शनाक पाळो दिवंक मदीं करून आमी मागता तेन्ना. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी
आनी सदोय तुजो पूज जेजू. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्कऱ्या मने तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्कऱ्या मने तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्कऱ्या मने तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्कऱ्या मने तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्कऱ्या मने तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्कऱ्या मने तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्कऱ्या मने तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्कऱ्या मने तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्कऱ्या मने तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. देवाच्या राजाची परगटणी प्राचीन करून आनी शुभ वर्तमान सोत मानून मागणे बरोबर आमी हो गोड देवाच्या राजाचे परगटणेच्या मानाक भेटोवया. देवा तुजो निरोप प्राचीन आनी बाबाड आमच्या काळजांत दिवूं आमी खरे शीस म्हूण जियोन तुजो उजवाड संवसारांत फांकोवंक पावूं. आमचे बाबा चुकीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सदांच सदां तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचेर शिकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेत पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्कऱ्या मने तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवते बरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्कऱ्या मने तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवते बरे देवाचे माये आम्हा पापयां
ती मेरी देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे पृथ्वीन बोलेले सर्वे स्पोर्ट जटाय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्य ती मेरी देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू भोगो सांबाळ निवारणाय मरणाच्या उजळकी करून चड बरो आसलोल्या. हे पवित्र आत्म्याक दिसपला हांकां मारेच्या काळजाचे विनवणी सगळ्या तुज्या कोळान ये सोतो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर हो म्हजो पूत आपुरबायेचो मागणे बरोबर आमी हो कोण रुपांतराच्या मानान करता अनोद करता दुनिया आमी जाकोब आनी जुआंव सारके तुज्या रुपांतर आनी वैभवान रुपांतरीत जावंक जाय ज्या वरवीं आमी तुजो उजवाड संवसाराक हाडूंक पावूं. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची शिक्षिल्ल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वे स्पोर्ट तुजे ताय आसा वस्तऱ्यामध्ये तू सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. बायोनी बरे देवाची माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वे स्पोर्ट तुजे ताय आसा वस्तऱ्यामध्ये तू सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. बायोनी बरे देवाची माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वे स्पोर्ट तुजे ताय आसा वस्तऱ्यामध्ये तू सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. बायोनी बरे देवाची माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वे स्पोर्ट तुजे ताय आसा वस्तऱ्यामध्ये तू सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. बायोनी बरे देवाची माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वे स्पोर्ट तुजे ताय आसा वस्तऱ्यामध्ये तू सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. बायोनी बरे देवाची माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वे स्पोर्ट तुजे ताय आसा वस्तऱ्यामध्ये तू सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. बायोनी बरे देवाची माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वे स्पोर्ट तुजे ताय आसा वस्तऱ्यामध्ये तू सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. बायोनी बरे देवाची माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वे स्पोर्ट तुजे ताय आसा वस्तऱ्यामध्ये तू सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. बायोनी बरे देवाची माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वे स्पोर्ट तुजे ताय आसा वस्तऱ्यामध्ये तू सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. बायोनी बरे देवाची माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वे स्पोर्ट तुजे ताय आसा वस्तऱ्यामध्ये तू सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. बायोनी बरे देवाची माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू भोगो सांबाळ निवारणाय मरणाच्या उजळकी
सदो तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पटपेन बोलेले सगळेच पोचेटाय असा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पटपेन बोलेले सगळेच पोचेटाय असा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पटपेन बोलेले सगळेच पोचेटाय असा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पटपेन बोलेले सगळेच पोचेटाय असा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पटपेन बोलेले सगळेच पोचेटाय असा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पटपेन बोलेले सगळेच पोचेटाय असा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू तुगो सांका आनी बाराच्या वचनांनी वसल्या वचनांनी आमकां भोव करून चड गरज आसली. हे पवित्र आत्म्यान इस्कोलाक वार मारीच्या कालसाचे विनवणी सगळ्या तुज्या पोलांत नमान राणी कागदाचे माये तुझे आमचे जिवीत अमृत आनी परवांचो आमी परदेशां येशी काळका तुका वळो मारता ह्या दुखाच्या कोणाक संस्कार करून मायेक प्रार्थना आमचे दोळ्या शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल तूं कोणवाड्यांनी मोगाल तुलो बांकवार मरे ह्या पदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. मागुया देवा तुज्या एकल्या स्पुतान आपल्या जिवितान मनान आनी जिवणपणां वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मोगो जोडलो. भाग्यवंत बरेचे पवित्र जायचे विस्तेर आमी यादा ताणी तातूंत आटापलेली आसा ताची देवशी आनी पासायलेले आसा ते आमकां मेलोशें कर म्हूण मागता त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. भाग्यवान देवाची माय आमचे खातीर माग जेजून पासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. पाप साहेबाच्या इंदेसां पासो आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मोदें तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे. आमच्या सुम्याच्या दुर्गुसाची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाळ बाबून आयज करीत भाशेन आयच्या शुभतमनांत जो हांव आपले गोंया विशीं उलयतां आनी आमी जाणां जो हांव जेजूच्या मोगाचो शीस जो एकलोच जेजूक विस्वासी रावलो. हेर सगळे शीस जेजूक सोडून गेले पूण जो हांव मोरो पर्यंत विस्वासी रावलो आनी हाका लागून जेजूच्या मोगाचो शीस आपणाकूच म्हणटा. आयज कालच्या दिसाक जेन्ना जेजूच्या मोगाचेर आमी नियाळ केला आयज करीत भाशेन ह्याच्या दिसाक निश्कळंक आंकवाय मरीच्या काळजाचे आमी नियाळ कोत्तल्यो आनी आमी जाणां जेजूचें काळीज आनी आंकवाय मरीचें काळीज ही दोनूय काळजां मनशा कुळाक उलो करतात. आमी ताका भेट करूंक आनी इतलेंच न्हय पातक्यां पासून मागपाक. तर आयज करीत भाशेन हांगासर आमी कालच्या दिसाक आनी आयज एकटोले हांव हें जागरण करपाक आनी हो फोड कसो मिसाची भेट जेन्ना आमी भेटयता हांव देवा आर्गां दिवया ह्या जागरणा पासून जायतीं बरेपणां आमचेर देवान देव ओतयतलो. कित्याक आमी आमचें समर्पण जेजूच्या काळजाक आनी मारेच्या काळजाक केलां. तो रिस करपाक आमकां मागुया आनी आमच्या समर्पणा वरवीं आमच्या जिवितांत त्याग मागणें आनी दोणभोण आमी करूंक आमकां हे मिसान देवाची कृपा मागुया. आनी मिसान पावते बरी वणटिकींचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. ज्या वेळार मागणें करूंक आमकां जायत्यो संदी मेळटाल्यो पूण आमी मागणें बेश्टोच उतरांचो बडबड केला. मागण्या वरवीं जिवीत बदलूंक ना. वो मागण्या वरवीं म्हजो देवाचो संबंद गोठ करूंक हांव विसरला. तशेंच त्याग करूंक म्हाका जायत्यो संदी मेळटाल्यो पूण हांवें निवान दिल्यांत आनी हाका लागून त्याग करूंक हांव फाटीं सरलां. तशेंच दणवण पेनन्स ही बी हांव करपाक जाच्या बडी चुकलां. ह्या निसोबा चुकींक लागून देवा लागीं आमी बोक्षणे मागुया. आनी देवाचे बोक्षणे दाखोवन सगळीं म्हणुया. हांव पातकी काम बाबरीनो मोसविनी हांव विचारून सांगता. मोरान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें सारकी पातकां केल्यात. अमोसो प्राद अमोसो बोड प्राद हे पासो बगेन सुदांच आंखवा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबरिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात मागता. सर बाबा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. एमीस हांव तुमचे पासो पळयतां. आयज कालच्या आनी आयच्या दिसाक जी कोण हांगासर सगळीं आयलीं अनुभव करून जाणकां येवंक मेळूंक ना खुशी आसली. आनीक सावी मायन तशीच जेजूच्या काळजाक आमी जेन्ना आमचीच भेट केल्या सावी मायन आनीक जेजून आमकां सगल्यांक राखूंक आनी भोव करून
ह्यो 3 वस्तू आमच्या जिवितांत आमी पाळूंक मागणी त्याग आंदोळण आमकां हे मिसांत करीत भाशेन देवाची आनी सैमाची जेजूची सैमाची कृपा आमी मागता. प्रार्थुया. सोल पविदार आनी सासूचे बापा आमचो बाबा बरो मातसो आनी मोग चडोय आनी तुवें बासालय तें चडोवंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायता ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय. हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुताचे क्रिस्ताचो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासूच्या सासना. धर्मदुताच्या इतिहासा वयलें वाचप. आमी रोमांक पावतच एका खासगी घरांत रावूंक पावलूक रोजा मेळ्ळी आनी ताका राखूंक एक शिपाय दवरलो. 3 दिसां उपरांत ताणें जुदेवांच्या मुखेल्यांक आपयले. ते एकठांय जातच ताणें तांकां म्हणलें, भावांनो, आमच्या लोकांच्या आनी आमच्या पुर्वजाच्या रिती संवयाचेर आड हांवें कांयच करूंक ना. तरी जेरुजाल्यान म्हाका कैदी केलो आनी रोमकाराच्या हातांत घालो. म्हजी चवकशी करतच म्हजेर मोर्नाचें फर्मोन मारूंक म्हजें सवें तांकां कांयच मेळूंक ना. देखून ते म्हाका सोडूंक सोदताले. जुदेवांनी निशेध मारलो आनी जोरी म्हजे पोरजेचेर आड म्हजें कसलेंच गाराणें नासलें तरी हांवें शेजाराक उलो मारचो पडलो. आनी ह्याच पासत तुमकां पळोवंक आनी तुमचे कडेन उलोवंक म्हाका खुशी जाली. कित्याक इज्रायलाच्या बरवशांक लागून ह्यो साखळी हांव सोंसतां. 2 आख्खीं वर्सां पावलू भाड्याच्या घरांत रावलो. आपणाक मेळूंक येताली तितल्यांकूय तो बरे भाशेन घेतालो आनी काळजीदारपणान आनी कसलीच आडखळ नासतना देवाचें राज परगडटालो आनी सोम्या जेजू क्रिस्ता विशीं शिकवण दितालो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, प्रमाणीक मनशा सायबा तुजें मुखामोल भोगूंक मेळटलें. सगलीं म्हणुया, प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामोल भोगूंक मेळटलें. सर्वेस्पर आपले पवित्र मंदिरांत आसा. सर्वेस्पर स्वर्गार शिवासनार बसला. ताचे दोळे पृथ्वीचेर आसात. ताची बारीक नदर मनशाच्या भुरग्यांक तपासून काडटा. जबाब, प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामोल भोगूंक मेळटलें. बरें तशेंच नोश्ट्या मनशाक सर्वेस्पर कोसाक लायता. जुल्माचो मोग करतल्यांचो ताच्या काळजाक कंटाळो दिसता. जबाब, प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामोल भोगूंक मेळटलें. सर्वेस्पर प्रमाणीकपण ताका मानता. प्रमाणीक मनशाक ताचें मुखामोल भोगूंक मेळटलें. जबाब, प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामोल भोगूंक मेळटलें. उद्गाराक सगलीं उबीं रावया. जेजू म्हणटा, हांव तुमचे सोरी स्वताचो आत्मो धाडटलो. तो तुमकां पूर्ण सच शिकयतलो.
सर्वेस्वर तुमचे सोबे हासो जेव्हा परमणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान पेद्रू परतलो आनी जेजूचो मोगाचो सीस आपणा पाट्यान येतालो तो ताणें देखलो. ह्याच दिसान रात जेवणार जेजूच्या ओंड्याक तेंकून ताका म्हणलोलें, सायबा तुजो गात घेतलो तो कोण? ताका देखलो तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें, सुमिया हाचें कितें? जेजून ताका म्हणलें, हांव येयसर तो रावतलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां? तूं म्हज्या फाटल्यान ये. हो शीस मोरचो ना म्हूण बाबा मदीं खबर जाली, पूण तो मोरचो ना अशें जेजून पेद्रूक म्हणलें ना. बगोर हांव येसो तो रावलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां? होच शीस ह्या वस्तूंची गोवाय दिता. ताणें ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात आनी ताची गोवायकी खरी म्हूण आमी जाणाव. जेजून केल्ल्यो आनिकूय जायत्यो वस्तू आसात, त्यो सगल्यो एकान एक बरोवन दवरल्यो जाल्यार बरोवंक पडटली आसली ती पुस्तकां दवरूंक संवसार लेगून पावचो नासलो म्हूण म्हाका दिसता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मोगल बाबुंडो ही काणी म्हाका ल्हान आसतना मान सांगलोली आनी ते भुरग्यांक सांगताली जायते फावटी. हांव नको तुमचे आवय बापायन तुमकां सांगला जाल्यार. आनी कसली काणी? एक खूंय भुरगो एकलोच भुरगो आवय बापायचो ताका खूब अपुरबायेन आनी मोगान वाडयलोलो. आनी जेन्ना भुरगो काजार जालो तेन्ना तुमी जाणात चडशे फावटी चेंज जाता सगळें. भुरगो जाता बायलेचो, पयलो आसलो आवयचो आनी मागीर जाता बायलेचो. आनी एका दिसाक ही बायल कितें करता, ह्या आपल्या घोवाक सांगता, तूं म्हजो मोग करता जाल्यार तुजे आवयचें काडीज हाड. म्हाका जाय तुज्या आवयचें काडीज. आनीक हो भुरगो म्हणटा, वय हांव तुजो मोग करतां आनी जरूर हांव म्हज्या आवयचें काडीज हाडटलो तुका. तर हो वेता आनीक ताच्या घरा वेता, कित्याक तो आपल्या आवय बरोबर रावनासलो, सेपरेट रावतालो. तर घरा वेता आनी आवयक मात्ता आनी तिचें काडीज घेवन येता. आनी वाटेर येतना काडीज पडटा सकलाक आनी काळजांतल्यान हे भाशेन आवाज जाता, बाबा तुका कांयच जावंक ना न्हू, म्हाका कांय हांव पडलां म्हूण म्हजी परवा करना, पूण तुका कांय जावंक ना कित्याक तो आदलून सकला पडलो आनी काळीजूय पडलें. मोगल बाबुलू हें जावन आसा एके आवयचें काडीज. सदांच हुस्क्यान बोलयलें, दुसऱ्याच्या हुस्क्यान बोलयलें. आनी आयज जेन्ना आमी निश्कळंक मारयेच्या काळजाची ही आमी पयल्या सोनवाराचे आयज हो दीस फर्स्ट सॅटर्डे आमी म्हणटा. विचारो हांव तुमकां एक विचार करता, वॉट इज द कनेक्शन बिटवीन आवर लेडी ऑफ फॅतिमा एंड इमॅक्युलेट हार्ट? कितें कनेक्शन आसा? सोयरीगत कितें आसा? कोण सांगता म्हाका? कित्याक आमी फातिमा सायबिणीचें पुरसांव काडलां? कित्याक बालांकेन सायबिणीचें काडूंक ना? कित्याक पेदा सायबिणीचें? वाय आवर लेडी ऑफ फातिमा? कितें कनेक्शन आसा सोयरीगत? आं कोणें? फातिमा सायबीण सांगलें तेच करात आनी हेर सायबिणी कितें सांगलें? खायात पियात. आं Mother Mary and she is the same. कितें कनेक्शन? What is the connection between Our Lady of Fatima and Immaculate Heart of Mary?
हार्ट म्हाका कोणाचो सारको जबाब आयकूंक येवंक ना. नॉट अ सिंगल करेक्ट आन्सर. ऑल आर बिटींग अराउंड द बुश. कितें? बरें, हांव एक बरो प्रायज हाडलोलो तो हांव म्हाकाच दवरतां. ओके, द कनेक्शन इज जेन्ना सायबी माय फातिमा शारान दिसती पडली ऑन डिसेंबर 10th, 1925. कितें सांगलें सायबी मायन? सायबी मायन सांगलें, आय वॉन्ट, शी टोल्ड लुसिया, आय वॉन्ट यू टू स्टार्ट डिवोशन टू माय इमॅक्युलेट हार्ट. And that's how the first Saturday devotion began. So that is the connection. And ह्या वर्साक Vatican has declared centenary year. 100 years भरतात ह्या वर्साक. 1925, December 10. So this year, December 10, 2025, they're going to celebrate 100 years of this devotion. The devotion, कसली devotion? First Saturday devotion. So कोणे इंसल्यार कनेक्शन हो आन्सर दियात. बिकॉज फातिमा सायबीण तिणे मागले. आनी तुमी जाणात, both the devotions were asked by the Sacred Heart devotion was asked by, who was the nun? Sister Maria Alacoque. जेजून मागले म्हजें डिवोशन कोर, आनी सायबीमान मागलें लुसिया लागीं, हॅव माय डिवोशन. आनी हाका लागून आयज आमचे इगोर्जीन आतां टुडे एट 9 o'clock वी हॅव द फर्स्ट सॅटर्डे. अशें आमचे इगोर्जीन जातालें वयर कॉपेलान, बट टुडे फादर एश्लीन चांद हॅज कम फ्रॉम बॉम्बे. ही इज द exorcist of Bombay Diocese, and he will be coming every first Saturday of the month till October, 5 first Saturdays. उदीक आमकां समजुणी दिवंक. तर तुमकां कोणाक आयज येवंक जाय नवराची, तुमी येवचें. तर मुगल बाबुल्यो, आमी जाणाव हें सायबिणीचें देवस्थान, द फर्स्ट सॅटर्डे डिवोशन. सायबिणीचें बूक करून काळजाचें आमकां सांगता. It tells us about the heart of Mary. And what does the heart of Mary contain? It contains joys, sorrows, virtues, perfections, love for God and her divine Son, and her compassionate love for mankind. This is what the heart of Mother Mary contains. आनी तुमी जाणात मुगल बाबुल्यो, जे भाशेन तुमी सांगतालीं, सायबी माय तरेतरेच्या नांवान आमकां दिसती पडल्या. शी इज नोन इन सो मेनी नेम्स बिकॉज शी अपियर्ड इन सो मेनी प्लेसीस, एंड दॅट्स हाव शी गॉट द नेम अकॉर्डिंग टू द प्लेस. तर आयज जेन्ना ह्या निमाणे तेसाचेर आमी नियाळ करतलो आसतना 5 वस्तू तुमकां खबर आसा. 5 वस्तू सायबिणीन भासायल्यो जी कोण हें देवस्थान करता ताका. What are the 5 requirements? जाणा तुमी? 5 आमी आयज वाचलां. पयलें, मिसांत वांटो घे आनी पवित्र साक्रामेंत शेव, रिसीव द होली कम्युनियन. मागीर दुसरें, पातकाची प्राचीत कोर, कुमसार जाव. पयल्या सोनवार दिसाक नाजाल्यार 8 दीस फाटीं वो 8 दीस पयलें. तिसरें, तेसाचे मागणें कोर, 5 कोण. चवथें, 15 minutes तेसाचे मिस्टराची नियाळ कोर. आनी 5वें जावन आसा सायबी माय माग. ह्यो 4 वस्तू तिच्या निश्कोळां काळजाक आड गेल्या पातकाक फारीकपण दिवपाचें मोन करचें. म्हणजे एक्ट ऑफ रेपरेशन. आमचें प्राचीत कशें आमी दुसऱ्यांच्या पातकांचे पासत आमी विटोवंक. आनी आयज तुमी जाणात
कालच्या दिसाक आनी ह्याच्या दिसाक हेंच आमी केलां हांगासर आमची वी हॅव सॅक्रिफायस्ड मे बी आवर स्लीप आवर टायम जस्ट टू रिपेर मेक रेपेरेशन फॉर द सिन्स ऑफ अदर्स. आनी हेंच सायबी मागलें जेन्ना ती फातिमा गांवांत दिसती पडली भुरग्यां लागीं तुमी दुसऱ्याचे बरेपणा पासत बो करून पातक्यांचे बदल्ले पासत मागात. प्रे फॉर द कन्वर्शन ऑफ सिनर्स. कित्याक मुखारसानो आमी जाणा मनीस कसो पीपल मॅनकायंड बेसिकली इज सेल्फीश पीपल. दे थिंक अबाउट देमसेल्फ अनग्रेटफूल पीपल. आनी हाका लागून जेजूनूय आनी सायबिणूय तेंच मागलें. I know people have turned against me. Instead of giving them so many favors, they have been very, very ungrateful people. आनी हाका लागून तांचे मदें पातक अदिकूच वाडला. तर आयज मुगल बाबू जेन्ना हांव इल्लोसो नियाळ करतालो तेन्ना हो एक कोट म्हज्या जिवितांत हांवें पळयलो. आय विश टू रीड इट. Jesus wishes to make use of you to make one known and loved, to make him known and loved. He wants to establish in the world devotion of the Immaculate Heart of Mary, where he promises salvation to those who embrace it. And these souls will be loved by God like flowers placed by me to adorn his throne. तिरुमगळ बाबुंडू हें देवासांव जेजूक पावता. सायबीमाईचें देवासांव आनी निमाणें फुडें आमकां मेळ्ळां दीस डिवोशन इज लायक फ्लावर्स वीच आर प्लेस्ड टू अडोर्न हीज थ्रोन. तिरुमगळ बाबुंडू हें देवासांव वरवीं आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण येतलें. आनी एक वस्त हांव खात्रीन सांगूंक सोदतां जो कोण सायबीमाईक लागीं आसा, the one who is very close to Mother Mary, the devil flees from him. देंवचार ताचे वेलो पयस रावता. दुबावना देंवचार ताका नाट्टा करो but at the end as Mother Mary said, the Immaculate Heart of Mary, my heart will triumph. निमाणे कडेन म्हजें काळीज जोतीवून जातलें. And that's what we have seen. When people have consecrated themselves to the heart of Mary, lot of wonders and miracles and kitli usura tache jivitan घडल्यात. So many. The countries have fallen. I mean, पळयलां Russia, then even Poland has fallen when it was consecrated to Our Lady. तर न्हू आमी बी आमचे फिरगोशीन हें केलां गेल्या वर्साक. We have consecrated our church to Our Lady of Fatima on October 13th. And हें जावन आमी पळयलां so many changes have taken place in our church, in our parish. So many changes. तर हें एक सायबीमाईचें देवस्थान आमकां जें सायबीमाईन मागलां आमी भक्तीपणी करुया. And I would say, let us consecrate ourselves to Mother Mary. आनीक तुमी जाणात व्हडले भाग्यवंतान तें केलां. आमचो भाग्यवंत जुझेवाज ताणें सायबीमाईक गुलामपणाची चीट बरयली. आनीक चडशे भाग्यवंत ताका सायबीमाईचो खूब मोग आसलो. आनीक सायबिणीचे दे प्लेस देमसेल्फ टू द केअर ऑफ आवर लेडी. And Our Lady protected them from all the dangers, from all the evil powers and evil influence. तो आयज मुखार सोंपयतना 3 वस्तू आमच्या जिवितांत आमी करुया. ती म्हणल्यार प्रेयर, पेनन्स एंड सॅक्रिफायस. वॉट मदर मेरी हरसेल्फ आस्क्ड टू द चिल्ड्रन. 3 वस्तू म्हाका जाय तुमी केलेल्यो तेतून आसा मागणें, प्राचित आनी त्याग. तर ह्यो वस्तू आमी करून आमचें काळीज जेजूच्या काळजाक तशेंच सायबिणीच्या काळजाक आमी भेटूंक आनीक आमी मनशा कुळाक बरेपण हाडूंक आमकां हे मिसान देवाची कृपा मागुया अशें आसा.
म्हजे बाबूदी आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. देवा आमच्या सुखींचे बापा, मनीस जाल्यार तुज्या एकल्याच पुतान आंकवा मरिदान जल्म घेताना तिचे आंकवा कोणी बाळूंक ना, पूण बेची तोरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनच्या सैमा वरवीं आमकांय आमचे पातकां ते निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमचे भेटून तुका मानता तसली जावं क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सवे हांसूं आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर पवित्र सासच देवा सब कडेन सद्दां आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारयेक आमी नमन करतना एका तळ्यान आमी तुका वखणटां, तुका बोंदितां, तुजी किती पुरगुटां. आपल्या आंकवापणाची वडवीक सांबाळून तुज्या पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासीक प्रकाशिणे संवसाराक फांगिल्लो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताजे उद्देशीन देवदूत आनी सुखीचो सगळो दरबार तुजी तूं महिमा वखणटा. तांचे संगती आमची तळे मेळून आनंदान तुजी स्तुती आमी गायता. स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान स्वर्गी तुका सोयसो. सर्वेस्वराचे नावी येता ताकासो. स्वर्गी तुका सोयसो. बापा करोसून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाचो सूर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश मरोन ससिंगेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. गतीन बसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर तुजी. तेच परी जेवण जाचोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी तें पियात. ही म्हजे रोगताची खालस. नवे आनी सासीक कोरडाचे रगत पातकांचे बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस म्हजे पासत हें बारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोठ पोहर गोठुया. Sumia Jesu, तुझे पुरो जीवन बरोबर गोठा. Sumia Jesu, तुझे आयेन्या आमी बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक बी तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेची उडास कर आनी लियो आमचे बागेन बापा, फिलीप तेऱ्या सिमी आमचे गोली बापांक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास जो मेळ्ळ्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टकुती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पयसोडी तुमकां मोड पळोवंक फावो कर.
हांगा एकठांय जाल्यार आमचे सगळे बाबांचेर आशिर्वाद घाल तांची दया करून आमी मागता अशें हांकां देवाची माय संगती तिचे पती बागेन दुसे बागेन दुर्वृता आनी सर्व कडेन तुका मानवले त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासवडी सुखान आमकां बांटू दी ताच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे कोणान सर पवित्र बापा सर्वबंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आंकवार मरेच्या काळजा निश्कळंक काळजा भाशेन आमचें काळीज पेल्याच्या उस्क्यान बोलोलें दोळेचें काकुतीचें काळीज आमी करूंक देवाची कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया आमचे बापा सुगीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी सरकार सुद्दां तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपड गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बगूस आनी आमकां तळलेक पडूं दिवनाका पूण वेळांतली आमकां निवाड सर्वेस्परा सुबाड्यांतली आमकां निवाड दया करून जिवितांत सबस्के आमकां दिसुकीचे सुखाक आनी आमच्या सर्वर्ण राज्य क्रिस्ताचेण्याक आमी बोर भाशेन उतरेकता तर आमकां तूं जुदा काकृती सर पातकां सिजोय आनी सर्व अगतांतली वाटाय सुमिया जेरुगिसा तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळतेचे दीस घाल आनी तुजे कशेय बाबडे काय शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजभूत चलयता आई सासणेच्या सासनांक सुम्याची शांती सुद्दां नाका तुमची सभे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात संवसाराची बाब कटली आमची काकूत करून देवाची सुमिया जेरुगिसा तुजी करून कोता शिंगता ती म्हजी झोटी आनी कास्टणार सांग पूण तुजी काकूत म्हजी तशीच करी बोले करता हो जर आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक आपल्या मोगाचे गोवाय जावंक उलो करता ताची जेवणां तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें मिशी भितर येवनशें म्हाका पावना पूण तुजे कास्त्रान म्हाका बोलाकी म्हणटली
आमी आतां दिमी घालुया आनी आमकांच निश्कळंक सायबिणीच्या काळजाक आमचे समर्पण आमी करतले. तुमच्या पुस्तिकेचेर पेज 38 सगळीं बराबर आमी म्हणुया. निश्कळंक माये हांव उण्या बाबरताचो पातकी म्हज्यो बावतिजमाच्यो सगळीं बराबर म्हणुया. म्हज्यो बावतिजमाच्यो बासावण्यो तुज्या हातांतल्यान नोसोरतां आनी तिरायतां. हांव सासणाक देंवचाराक ताच्या दोबाज्याक आनी ताच्या कामाक फाट करतां आनी मनशा सैम घेतलेले जाणवायक जेजू क्रिस्ताक जिवीतभर ताच्या फाटल्यान म्हजो खोरीस व्हरूंक आनी आदल्या परस अदीक ताका विस्वासी रावंक सुपूर्णायेन म्हजी भेट करतां. सगळींच्या दरबारा मुखार हांव तुका म्हजी आवय आनी राणी म्हूण विचून काडटां. तुजो चाकर कसो म्हजी कूड आनी ओतमो म्हजे लागीं आसा तितलें आनी म्हजे बऱ्या कोडण्याचें आदलें आतांचें आनी फुडलें मोल लेगून तुजें स्वाधीन करता. देवाचे वर्ती मोहिमे खातीर कांयच आडे नासतना म्हजे विशीं आनी म्हजे लागीं आसा आनी ना ताचे विशीं तुका जाय तशें करूंक तुका पुराय आनी सगळो अधिकार दिता आतां आनी सासणांक. आमेन. जेजूच्या अमोलीक रोगता आमचें तारण कर. जेजूच्या पवित्र काळजा निश्कळंक काळजा मारयेच्या निश्कळंक मानता. भाग्यन जुजे भाग्यन फ्रांसीस शावेरा भाग्यन जुजे वाजा आमचे पासून उबी रावया. प्रार्थया. कोण म्हणा बापा भाग्यन आंकवार मरेक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सगळींच्या जेवणान दादूशी केलें देखून आमी संतोश परीत जाल्या आनी विस्वासान तुका उलो मारता. तेच आंकवार मायची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सवंडराची भोक्तीपणी साकरीक करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवे. मातशें बसुया. देव बरो दीस तुमकां सगल्यांक आवडटा. क्रिस्तान आसलेल्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी वर्ल्ड अपोस्लेट ऑफ फातिमा गोंयचो विभाग संस्था खूब दिनवास दिता आमच्या इगोज मातेच्या वडिलांक, पादवीगारांक तशेंच इगोजेच्या हेर मुनियारांनी आमकां ही भोक्ती करूंक आदार दिलो देखून. तुमचे आसणे आनी मागणे वरवीं रातभर आमकां भरपूर देवीक बळ मेळ्ळें. खेरीतपणी आमी दिनवासतांव आमच्या कार्डिनल बिश्म साहेबाक आनी ऑक्झिलरी बिश्म साहेबाक जाणी आमकां सुरवातेक थान खूब उत्तेजन आनी आदार दिलो देखून. आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा वाफाचो कन्विनियर मिस्टर लेस्टर डिमेलो आनी ताच्या वांगड्यांक, आमच्या आख्ख्या डिनरीच्या पादवीगारांक, खेरीतपणी रेव्हरंड फादर डेरिक फेर्नांडीस, सेंट जॉन बॅप्टिस्ट फिग्रोजेच्या पादवीगाराक जाणी व्हडलो उमेदीन
हें जागरण आपल्या फिरगोजेन करूंक फुडाकार घेतलो. तेच परी आमचे दिनवास फादर इगन आनी फादर लेस्टराक जाणी मिसाची भेट आमकां भेटयली. सगल्या फिरगोजाच्या मॉडरेटरांक, मागण्याच्या जोम्यांक, कॉयर चलयतल्यांक, मिडिया टीम आनी जायतीं आमची वॉलंटियरां भाव भयणी जी बारी वावुरल्यान हें जागरण भोगतीन आनी कुरपेन भरलेलें करूंक आनी तशेंच बरी मांडावळ सांबाळू देखून. आमी सगल्यांक दिनवासतांव आमकां फारीकपणाचें बुजोवन आनी आर्गांचें वातावरण फावो तरेन करूंक आदार दिल्या देखून. तुमी एक एक भोगतेन रातभर मागणें करूंक आपले तशेंच पवित्र सभेचे उस्के खोती आनी मागणी बापाक भेटयले म्हूण देव बरें करूं म्हणटा. आमी जायतीं आमचे इंतसांवां घेवन आयल्यात, जशी पेकोवणी, कुटुंबांत शांती, भुरग्यांक नोकरी, त्रासांत आसलेल्यांक बळ आदी. भावार्दोर जेन्ना आमी भावार्थान जेजूचो आनी मारयेचे काळजाशी घेवन येता तेन्ना ती आमकां केन्नाच रित्या हातांनी परत धाडिनात. घडी आमकां जाय तशें मेळना, पूण आमकां फावो आनी कितें बरें तें जरूर दिता. आयज आमी रित्या हातांनी वेचिनात. हो न्हय शेवट, ही जावन आसा सुरवात नवे जिणेक आनी नवे भरवशाक. ही रात आमचे मदें अदीक उत्तेजन हाडूंक आमी भावार्थान मागणें करूंक आमकां बळ दिवंक, तेच परी पयलो सोनवार आनी पयलो शुक्रार सांबाळूंक, त्याग करूंक, व्हड वो ल्हान त्याग करून पातक्यांक साल्वसांव दिवंक आनी शांतीन सांबाळूंक. फातिमाचो संदेश आमी कुटुंबान आनी इगोजेन जिवंक. आमी सगलीं भावार्थ्याचे गोवाय कशे हे रात्रीची कृपा घेवन ह्या काळोखी संवसारांत उजवाड जावंक आनी तांकां जेजू आनी मारयेशी हाडुया. जेजूच्या पवित्र काळजा आमची काकूत कर. मरयेच्या खोतावीण काळजा आमचे पासून माग. आवे मारिया, तुमकां लँटन दिलाय ती पोतून दियात म्हूण मागता. देव बरें करूं. तर हांव आनीक चड लांब करिना, कित्याक आमचे बरीन ऑलरेडी सांगलां. पूण जेन्ना पयले आमचे पाद्रींचे मिटिंगेक this was discussed about organizing this night vigil, कोणूच फुडें सरून आसले. तुमी जाणात आमच्यो इगोज्यो 7, there are 7 parishes no in the Kalango Deanery. तर हांवें म्हणलें बरें चल हांव कोत्ता. And it was first, thank you, because I always like to take challenges. So I'm we will do. And luckily, or I would say by God's grace, we had this altar which has Sacred Heart of Jesus and Immaculate Heart of Mary. So म्हाका दिसता it was surely nice and God's plan that we could have this devotion. And even Father Ashley, who has come all the way from Bombay, to Montalo, it's a nice concept where we start with the devotion of Sacred Heart and end with the Immaculate Heart of Mary, twin hearts. And we know a lot of graces will follow. So, Ami je start kela, let it not stop here. I hope next year you will also carry forward. So at least once a year we can come to your parish to spend whole night in prayer and do this night vigil. तर हांव दिनवासता आमच्या पॅरिश कावन्सिलाचे एक्सको मॉडरेटर टॅरल आनीक आमचे वायस मॉडरेटर डेल्मिरा जे आयज अनाउन्समेंट करता तशेंच टॅरल म्युजिकाचो इंचार्ज आसलो, आमचो सेक्रेटरी एडमर, एसिस्टंट सेक्रेटरी कॉन्चिता आनी ट्रेजरर पिटर. आनी दुसऱ्यांनी बी आदार केला आमकां जावं च्या करपाक
दुसरी वस्तू अरेंजमेंट करपाक आमचो मिडिया झेवियर जायतो वावुरला, तशेंच मारिया जोनाथन आनीक कॉयराची बी हांगा आसा ती तांकांय बी दिनवासता. आनी तुमी आयली देखून आमकां वी वर रियली कन्फ्यूज कितले जाणांक स्नॅक्स करचे, 50 लोकांक, 100 लोकांक, 200 लोकांक, कित्याक म्हज्यानी बेसांगान वाडोवंक जायना. तर अदमासान आमी केले 100 लोकांक, तर इल्लोसो वाडलो, मे बी दीस वॉज लिटल मोर दॅन 100, पूण देवान सगल्यांक पावयलें आनी समजुता सगळें बरे भाशेन जालें देखून. तर सगल्यांक देव बरें करूं. कोणाचेंय बी नांव हांव काडूंक विसरलो जाल्यार दिनवासू हांव देव बरें करूं म्हणटा. उबी रावया. आनीक एक खुशेची खबर म्हणल्यार आवर्स इज द 3rd डिनरी टू हॅव 100% पार्टिसिपेशन, मिन्स ऑल द पॅरिशीस टूक पार्ट. सो तुमकां शाबासकी, कित्याक तुमी सगळीं फेरगुजांतलीं आयलीं आनीक हे भाशेन ह्याच्या राज जागरणांत बरे भाशेन वांटो घेतलो. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. सपदा देव बापूच आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद जेजूच्या मोगाचे गोवाय जावंक क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा.